हे कितें आसा कसा हे हांव कॉन्ट्रॅक्टर जाल्यार आतां आमी 20 एक वर्सांच्यानी कामां करता. हे काय पयर केले पयर जी हांगा कॅनलाचें काम चालू आसलें तेन्ना जायते 8-10 वर्सां ते काम ना एक 8-10 वर्सां न्हू एक 2-3 देड एक वर्स काम चल्लें. तेन्ना ती माती बती थंय पडलेली तेन्ना ते आमचे एक्झिस्टींग पायप आसले जे पयलींच्या 20 वर्सांच्यान आसा ते पायपाचेर हे जावन ते हम बीम जावन खूब हे आसले. तर आतां फाटल्या दिसांनी हेंचे मंथली इन्स्पेक्शन आसता तेन्ना PWDचे इंजिनियर वचून चॅक करतकूच आनी टीम तेंची टीमीन वचून चॅक करतकूच आनी आमची टीम वचून चॅक करतकूच की कळ्ळें की थंय 2-3 कडेन हे आसा म्हणून. काल जेन्ना ती माती बी सगळी हे केली जाल्यार पयली जाल्यार सगळे कडेन 2-3 कडेन फुटले. मागीर PWDची आमची मॅडम रेश्मा मॅडम एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर रोहिदास नायक आनी आमचे पोरवोची टीम कलांगूटचे ही सगळे येवन मागीर डिसिजन केलें की हे करचें म्हणून. मागीर काल केलें. काल आमी उदीक सोडिनासतना केलें 50% काम. आयज उरलेलें आयज सकाळी 10चे उपरांत 12-11 सुमार बंद केला. आतां सांजचे 6-7 पर्यंत चालू करतले. असो कालचो दीस आनी आयच्या दिसा भितर आमी चड मॅक्सिमम टायम शटडावन घेवंक ना. आतां जे आसा ते कितें 10 ते सांजचे 6 पर्यंत लागतलो तो. या 7 जायत कितें जायत आमचें काम जातकूच आनी आमचें जाता तितलें बेगीन आसा बेगीन करचें म्हणून. आतां हे इफेक्ट जाता म्हापसा कलांगूट पर्वरी पण अजून पर्यंत इतले आमी येना आनी बाकीचे टँकर दवरला कॉन्ट्रॅक्टराचे थ्रू हेजे थ्रू हांव बी कॉन्ट्रॅक्टर तर आमी बी आमची टीम दवरला टँकर बॅकअप सगळे दवरलेले आसा. तशें लोकांनी आमचे हेड ऑफ द डिपार्टमेंटाचे लोकूय सपोर्ट करतात जशे आमचे सी आसा बेंडे सर बाकी जे कॉर्डिनेशन मिनिस्टराचे ऑफिसांतल्यान बी सगळे कॉर्डिनेट करून चल्ला. आनी हे काय ना हे लिकेज जी आशिल्ली ते आमी टेस्टिंगाक लागून सोडला. ही लिकेज ना ही हांगा मिस्टेक आशिल्ली ती कन्फर्म करपाक लागून रेक्टिफिकेशन करपाक लागून हे करता आनी जातले बेगीन करून जाता तितले बेगीन करून प्रयत्न करून तुमचे प्रयत्न करून उदीक रिलीज करपाचें करता. आतां उदीक तर 10 सुमार बंद केला 11 सुमार बंद केला आनी आमचो प्रयत्न आसा की 7 पर्यंत परत चालू करपाचें. पूण हांगा कालच्या दिसा बंद करूंक नासलें. एक न्यूज व्हायरल जाता की हांगा पायपलायन बस्ट जाला तेजी ना ब्लस्ट ना ही कितें आसलें पायप थंय मातशी लिकेज आशिल्ली ती रेक्टिफिकेशन लागून मातसो आमी ताका प्रेशर चड दिल्लो तेन्ना मागीर कळ्ळें की थंय फॉल्ट आसा म्हणून. ती फॉल्ट मेळ्ळी आमकां ती आतां रेक्टिफाय करून चालू आसा. तुमी पळोवंक शकता हांगा वेल्डिंग टीम चालू आसा. एक वर 1.5 वराचें काम आसा. तुमी तुमचो हितून पळोवंक शकता तुमच्या हितूंतल्यान दिसता पळय वर्क चालू आसा एक 2-3 वरां भितर जातलें. आनी सेकंड फेज आमचो वयर चालू आसा कॅनल रोडार ते जातले सांजचे सेकंड फेज एक हांगा चालू आसा आनी सेकंड फेज वयर चालू आसा कॅनल रोडार जी माती तेंच्यान हंप केल्ली काम करतना ती हंपाक लागून पायपाक डॅमेज जाला ताका लागून ते काम चालू आसा. दोन्ही जातकूच 7 पर्यंत ते 8 पर्यंत उदीक सोडपाचें आयज प्रोजेक्ट कंप्लीट जातले आनी जे जाता तितले बेगीन उदीक दिवपाचे प्रयत्न करतले. उदीक तर आसात आतां मॅक्सिमम आयज सांज पर्यंत दिवंक जाय कित्याक आयज कितें कोण लोकांनी स्टॉकान आसा ती यूज केल्ले आसा. सांजचे पर्यंत आमी दिवन बेगीन तांकां दिवन लेट नायट पर्यंत पंप करून दितले. ते हितून आमचें काम जातकूच आमी इंटिमेशन करतले डिपार्टमेंटाक डिपार्टमेंट आपले नेटवर्क स्टार्ट करतले.